पहिली या मरे मागीर थंय उलया सगळ्यांत पयलीं एक गजाल सांगूंक सोदतां गोंयकारांक आत्मनिर्भर जावपा खातीर सरकाराचो प्रमोशनल एक्टिविटी गरज ना कित्याक जे टॅक्सीकार भाव आसा पळय ते आत्मनिर्भर पयलींचेर आशिल्ले आहा आनी तांकां आत्मनिर्भर तर दवरपाक जाय अजून पर्यंत जाल्यार हे स्क्रॅप जावपाक जाय स्क्रॅप जे गोवा मायल्स आहा पळय ते स्क्रॅप जावपाक जाय धंदो आमच्या जाणट्यांनी सुरवात केल्लो टॅक्सीचो अजून पर्यंत सांबाळून दवरलो आसात म्हाका अभिमान दिसता कित्याक भायल्या स्टेटीचे सारखे राज्य सुद्दां आज गोंयकार जे आसा पळय राज्य सुद्दां खंयच्याय टॅक्सी एक बायल मनशाक सेफली जर तर गोंयांत पावयला जाल्यार ह्या टॅक्सी भावांनी पावयला आनी खंयच्याच अशे इन्सिडंटान पोचना अशे इन्सिडंट्स करून ना जे आमकां पूर्ण देशा कडेन लॉस जावपा सारकी म्हणल्यार आज ह्या लोकांनी तर इतले सेफगार्ड टॅक्सी धंदो दवरलो आसा जाल्यार तो धंदो ह्याच टॅक्सी भावां कडेन उरपाक जाय दुसरी गजाल प्रत्येक फावटी जे व्हडले अदानी अंबानी जे आसता पळय तांकां लोन माफ करता पूण म्हाका खबर आसा ह्या आमच्या टॅक्सी भावांनी कोविडा टायमार जेन्ना एक बिझनस जायनाशिल्लो जेन्ना तेंचेर लोनाचेर लोन आशिल्ले बँकी तेंच्या फाटल्यान लावता तरी सुद्दां तेंच्यांनी हो टॅक्सीचो धंदो सांबाळून दवरलो कोणाची भांगरां हाडून थंयसर दवरली आनी तेंचो रीण जे रेंट आहा पळय ते पे केलें म्हळ्यार आज टॅक्सीकारांनी ह्यो इतलो सफर करून तर इतले सेफगार्ड दवरले आसात जाल्यार म्हाका दिसता हो धंदो जो आहा पळय सेफगार्ड दवरपाक आनी टॅक्सीकारांनी आत्मनिर्भर रावपा खातीर ह्या सरकारान इमिजिएटली कितलो 24 आवर्स दिल्ले आसात 48 आवर्स दिल्लो आसात हो सोंपलेलो आसात पयलीं तुमी गोंय नॉर्थ आनी गोवा साउथ अशें डिवायड करून दाखयलें आनी आतां गोंयकार जे सावथाचे बरें दिसले म्हाका सावथाचो भाव सुद्दां हांगासर येवन अपील दिले की आमी सगळे गोंयकार सगळे टॅक्सीकार भाव एकठांय आसा आनी हो एकठांय रावतले आनी डिवायड जावपाक दिवचो ना आज सरकारान सांगिल्लें मोदीच एक स्टेटमेंट येतालो आनी एक एअरपोर्ट आमी हाडपाचें आहा म्हणून खंय तरी ढवळेकरान सांगिल्लें आनी एक खंय तरी काणकोण अरे बाबा नो एक एअरपोर्ट जो तुमी सगळे नश्ट पर्यावरण तुमी कट डावन केलें पूण त्याच्या नंतर एअरपोर्ट दिला त्या एअरपोर्टाचेर तरी आमकां जगोंक दियात त्या एअरपोर्टाचेर तरी बिझनेस करपाक दियात म्हाका विनंती कडकडीत विनंती आहा ह्या सरकारा कडेन सगळ्या कडेन मोहिना कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन सगळ्यां कडेन जो धंदो तेंच्यांनी सांबाळून दवरलो आसात हो धंदो तेंचे कडेन उरपाक लागून जे तेंचे डिमांड्स आसा ते तेंचे फुलफील करपाक जाय कित्याक आज जे भाशेन टॅक्सी भावान सांगलें आज पॉसिबल जायना तुमच्या रोडा खातीर सगळं टायर बीन काबार जाता इंजीन काबार जाता आनी हे करून सुद्दां हे तांकां थोडो जो 500 रुपया घेवन ते घरा कडेन वयता पळय 400 रुपया घरा कडेन वयता ते जगपा खातीर तेंचे अलाव करा आमचो एक्टिविस्टांचो ऑल ओव्हर गोवा एक्टिविस्टांचो पूर्ण पाठिंबो आसा आनी हेज्यांकूय व्हडलो प्रोटेस्ट जावपाचो केन्नाय उलो मारा आमी आमचो तुमकां सपोर्ट आसतलो